नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं ऐश्वर्या नायर तुमकां प्रादेशिक खबरो दिता. प्रवाह समितीन म्हादय पात्राची केल्ली पळोवणी गोंया खातीर पूरक थारतली. म्हादय वाटावपा खातीर गोंयचे यत्न योग्य दिकेन सुरू आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. विधानसभेच्या कामकाज सल्लागार समितीच्या बसके उपरांत उलयतना मुखेलमंत्र्यांनी ही माहिती दिली. म्हादय संबंधी नियुक्त केल्ल्या प्रवाह समितीन म्हादय पात्राची पळोवणी केली. ही पळोवणी पावसांत जावप ही बरी गजाल आसा. पळोवणी उपरांत प्रवाह समितीन केंद्र तशेंच सर्वोच्च न्यायालयाक अहवाल सादर करतली. ह्या अहवालांतल्यान कर्नाटकाचे पितळ उक्ते जातले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. प्रवाह समिती ही स्वतंत्र समिती आसा. हाका लागून प्रवाह समितीच्या पळोवणीक सगळ्यांनी सहकार्य करपाक जाय. म्हादय वाटावपा खातीर सगळ्यांनी एकठांय येवपाची गरज आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. पावसाक लागून राज्यांत बरीच हानी जाल्या. शेत तशेंच बागायतीच्या लुकसाणीची भरपाय शेतकऱ्यांक मेळटली अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार सांगलें. अधिवेशनात प्रश्नांचो जापो 48 वरां पयलीं मेळपाक जाय. जापो उसरां मेळिल्ल्यान अभ्यास करपाक मेळना अशी समस्या विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी कामकाज सल्लागार समितीचे बसकेंत मांडली. प्रस्नांच्यो जापो आमदारांक आदले दिसाच मेळटात. कांय प्रस्न तरेकवार खात्या संबंधीचे असतात. हाका लागून जाप दिवपाक कळाव जाता अशें स्पश्टीकरण सभापती रमेश तवडकार हांणी बसके उपरांत दिलें. विधानसभेचे पावसाळी अधिवेशन 15 जुलय सावन सुरू जाता. अधिवेशनाचे कामकाज थारोवपा खातीर कामकाज सल्लागार समितीची काल बसका जाली. ह्या बसकेत सभापती रमेश तवडकार, मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, आमदार विजय सरदेसाय, आमदार वेजी विहेगस, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव वांटेकार जाल्ले. पयली भशेन सगळ्या पक्षांच्या आमदारांक उलोवपाची संद मेळटाली. अधिवेशनात येवपी सरकारी विधेयकां अजून निश्चित जावपाची आसा. अधिवेशन 18 दिसांचें आसतलें. हाका लागून प्रस्न मांडपाक आमदारांक संद मेळटली. फाटले 2 दीस घोग्यांनी पावस झडतूच आसा. मात काल पावसाचो नेट कांय प्रमाणात उणो जाल्लो दिसलो. शेगीत पावस पडिल्ल्यान राज्यांतल्या साबार भागांनी पालसणां, झाडां पडपाच्यो घडणुको घडल्यो. तशेंच पावसाचें उदक लोकांच्या घरांनी भितर सरलें. काल सकाळी न्हयबाग मार्गाचेर आनी एके कडेन पालसणां कोसळिल्ल्यान हो रस्तो येरादारी खातीर बंद केल्लो. आयज मध्यम ते चड पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला आनी ते प्रमाण ऑरेंज अलर्ट जारी केला. जाल्यार 11 ते 13 जुलय मजगतीं येलो अलर्ट जारी केला. राज्यांत 24 वरांनी सरासरी 3.12 इंच पावसाची नोंद जाली. पेडण्यां सगळ्यांत चड 7.55 इंच जाल्यार म्हापशा 4.53 इंच, मुरगांवां 3.68 इंच पावसाची नोंद जाली. राज्यांत 1 ते 9 जुलय मजगतीं सरासरी 60.82 इंच पावस पडला. मजगतीं वाळपय ह्या 9 दिसांनी 74.13 इंच पावसाची नोंद जाल्या. श्री विजयदुर्गा देवस्थान आनी श्री विजयदुर्गा सांस्कृतीक मंडळान घडोवन हाडिल्लें स्वर वर्षाव संगीत संमेलन आयतारा 14 जुलयाक फोंडा केरी हांगा जातले. नामनेचे अस्थिरोग तज्ञ आनी संगीत मोगी डॉ. राजेंद्र भांडणकर ह्या दिसा भराच्या संगीत संमेलनाचे उक्तावण करतले. केरी फोंडेच्या श्री विजयदुर्गा सभा मंडपात जावपी ह्या संमेलनाक कला आनी संस्कृती संचालनालयाचे आर्थीक फाटबळ मेळ्ळा. सकाळी 10 वरांचेर सुरू जावपी पयल्या सत्रांत प्रयाग कालेकर गायन, मृगना सावयकर तबला वादन, शिवानी वजे गायन आनी सुभाष परवार हांचें गायन जातलें. दुसरें सत्र सांजे 3:30 सुरू जातलें. हातूंत पृथा गांवकर, मेघा गोबरे, अमृता जोग आनी आर्या अभिषेकी हांचें सामुहीक धमार खयाल गायन उपरांत गंधार भालेराव हांचें बासरी वादन आनी प्रिया पुरुषोत्तम हांच्या गायनान स्वरवर्षाव 2024च्या 8व्या शास्त्रीय संगीत संमेलनाचो समारोप जातलो. संगीत रसिकांनी ह्या संमेलनाक व्हडा संख्येन उपस्थित रावचे अशें आव्हान श्री विजयदुर्गा देवस्थानाचे अध्यक्ष डॉ. संतोष देसाय आनी श्री विजयदुर्गा सांस्कृतीक मंडळाचे अध्यक्ष मनोहर देसाय हांणी केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.